वास्को कुठ्ठाळे रस्त्याचे कुशीक आशिल्ले शिपयार्डांनी मोठ्या प्रमाणात ड्रेजिंग केल्ल्यान तो रस्तो कोसळपाचो भंय उप्रासला. भौशीक बांदकाम खात्याक ह्या प्रकाराची कांयच खबर ना. चिखले ग्रामपंचायत म्हणटा पळोवणी केल्या उपरांत कारवाय करतले. आम्ही सरपंचाक सांगला, आम्ही PWD अथॉरिटीजाक आम्ही इन्स्पेक्ट करताय आणि जे कोणी पळय इलिगल एक्टिविटीज करून जरी तर रोड सिंक जाला जाल्यार वी विल इमिजिएटली टेक एक्शन. एक सरपंच अनिकुलेटिव डिसोजा राहुलन सिक्की फ्रांसीस मुनीस ऑल्सो पण सरपंच ते जाणटे चोयताय आनी चोयला वचोन थिंगा बरें म्हणलें आमकां तुमी सांगिल्लें तें सारकें तें आमकां लायक जालें ना तें कितें कोत्ताय तें. पण कितें एक्शन जातली तुमचे हेजेर? एक्शन आमी घेतलीच. कित्याक लागून तुमचे जे एक्टिविटीज आसा पंचायत जर तेजेर एक्शन घेयना जाल्यार आख्खो वास्कोचो जो कनेक्टिंग रोड आसा तो कॉलेप्स जावपाचो आसा. आमी तें घेता एक्शन घेतली आतां. तुमी आमची नोंदणी हाडली म्हण आमकां काय बरें दिसलें म्हणजे आतां आमकां कळ्ळें बरें म्हळ्यार जी तो रोड जालो ती पासून म्हाका खबर नासलो अशी पूण आमची नोंदणी हाडली तुमी आतां ताका लागून आमी तें एक्शन घेतली. हो आसा वास्को टू कुठ्ठाळे वचपी नॅशनल हायवे 17A. हो 17 हायवे दर्याक तेंकोन आसल्या कारणान हांगसर हो रस्तो सायडीक बार्जीचे वर्कशॉपूय आसा. हांगसर बार्जी बांदता ताका लागून हांगसर ड्रेजिंग चल्लेलें आसा फाटल्यान. त्या ड्रेजिंगाच्या कारणान लागून हो रस्तो दर्याक तेंकोन आसल्या कारणान हो हांगसर सिंक जाल्लो आसा. हो रस्तो सामको क्रॅक पडलेले आसा आनी रस्तो केन्नाय खचपाक शकता. पण नॅशनल हायवे हेची काळजी घेतली काय कितें आनी चिखले पंचायत ही जी अशी वर्कशॉप हांगसर इलिगल ड्रेजिंग करता तेंचेर कारवाई करतली काय कितें. वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर सुरेंद्र मडकयकर. कुडचडे वाठारांत सेजागोवा कंपनीक चलपी सुमार 800 ट्रकांक पावसांत येरादारी करपाक दिवची अशी मागणी सेजागोवा ट्रकवाल्यांच्या समितीन केल्या. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान फक्त 500 ट्रकांक येरादारी करपाक दिल्या. कृती समितीन फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायाचेर खर टिका केल्या. जिल्हाधिकाऱ्यान जी गाडयो चलोवपा खातीर जी मान्यता दिल्या ती फक्त आतां पयलीं सगळ्यांक दिल्ली पूण आतां ताणें परत एक नोटिफिकेशन काडलां आनी फक्त 500च गाडी चलोवच्यो अशे पद्दतीचें नोटिफिकेशन काडलां. हो ट्रक ओनर्सांचेर सामको अन्याय आसा. सद्याक सेजागोवाची जी हें चलपाचें आसा ते सेजागोवा कंपनीक जवळ जवळ 800 ते 850 ट्रक आसात आनीक हे जर त्या हातूंतले जर 500च काडले 500 हांकां जर ट्रान्सपोर्ट करपाक दिलो जाल्यार हे बाकीचे ज्यो 300 ते 350 लोकांचेर अन्याय जातलो. आनीक आमकां अशें करचें पडटलें की एखादे वेळ जर 500 जर कलेक्टरान जर 500 हांकां दिवपाचे 800 हांकां दिना म्हणले जाल्यार आमकां एक हें करचें पडटलें की सावड्डे आनीक कुडचडे हे एरियेंतलेच जे कांय ट्रक आसात तांकांच काम दिवचें पडटलें आनी जे सावड्डे कुडचडे भायले जे ट्रक आसात इफेक्टेड ना तांकां आमकां भायर दवरचें पडटलें. आनी अशें जर जाल्ल्यान आमचे दोनां मदीं झगडी जावपाची शक्यता आसा. हांगा लटाफट जावपाची शक्यता जाता. त्या खातीर म्हजी एक मागणी आसा कलेक्टरा कडेन की ताणें ह्यो जे 500 जे आमकां बॅन घातला 500च दवरपाचें जें सांगलां तें सगळ्यांक उक्ती करचें. फातोड्डेच्या आमदारान आमचेर हो बॅन उठयला ताचेर टिका केल्या. आमकां इतलेंच म्हणपाचें आसा की ह्या वाठाराचें जे मेनाची येरादारी आसा ती मडगांवच्यांनी वचना आनी फातोड्डेच्यांनी वचना. म्हणटकर फातोड्डेच्या आमदाराक आमच्या हे वेवसाया भितर ढवळाढवळ करपाची इल्लय गरज ना. – 2011-12 वर्सा खातीर खेळां आनी युवा वेव्हार खात्यान सुमार 8,20,000 रुपयांचे पुरस्कार भेटयले. उमेश गांवसाक राज्य युवा पुरस्कार जाल्यार दिवचलेच्या सरवण कला आनी सांस्कृतीक क्लबाक राज्य युवा संस्थेचो पुरस्कार भेटयलो. Thank you, sir. Basketball girls first place. The total cash prize 30,000. St. Alex High Secondary School cash prize between 15,000. Swimming and diving third place and Nehru Hockey third place. The overall champions in cricket. Sorry, they are the winners in hockey first place, boxing first place, netball second place, chess second place. So we have a lot of plans from the department side for the 40th year. As we have entered the 40th year,
in each and every sport that we cater to. We are going to select the most talented students. We have already decided, the Honorable Minister has given his approval in principle for the scheme. Shortlist students who are extremely good at taluka level, district level, state level, and we will have a bank of young sportsmen and sportswomen to be molded into outstanding sportswomen of tomorrow. So that is the scheme we want to declare in the 40th year. कोचिसाकडे आम्ही एक इंट्रॅक्शन करत असताना तांचो परफॉर्मन्स कितें आसा ताजें हांवें एका मागलें की एखादो कोचीस एक 10 वर्सां 15 वर्सां जर कोचिंग करता जाल्यार ताणें आपलें आत्मपरीक्षण करपाक जाय. हांव कोचिंग करता तें बरोबर आसा न्हू, बरोबर नासत जर जायत न्ही जाल्यार ताणें स्वताक ट्रेनिंग अदीक ट्रेनिंग घेवन खंय तरी आपले डिलिव्हरी दिवपाच्या दृश्टिकोनान प्रयत्न जावपाक जाय आशिल्लो. त्यामुळे आमी ठरलें आसा ह्या कोचिसाचे जे जितले कोचीस आसा की ताजो परफॉर्मन्स आमकां पळोवपाक जाय आनी कोचीस सारके काम करिना जर जाय तांकां परत एकदां ट्रेनिंगाक धाडपाची गरज आसा. आनी ट्रेनिंगाक धाडून सुद्दां जो परफॉर्मन्स दिना जर जाय जाल्यार ताका सांगपाची वेळ आसा, अरे बाबा तूं हांगा ह्या फिल्डाक उपयोग ना, हें आमकां सांगचें पडटलें. तुमकां ह्यो खबरो चुकल्या आसत जाल्यार आमचे www.prudentmedia.in वेबसायट वा ट्विटर अकाउंट प्रुडंट गोवा वा www.facebook.com/prudentmedia फेसबूक अकाउंटाचेर मेळटल्यो. इतल्यान खबरांची तर हांगाच सोंपता. पळयत रावत प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.